Antoinette Fernandes, RCP Women Wing. आज 30th May, Goa Statehood Day. So सगळ्यांक तुमकां गोवा स्टेटहूड डेची उनोनीत पोरबी. पूण गोंयकार गोंयांत खुशाल आनी स्वतंत्र आसा काय? गोंयकारपण उरलां काय? ओ गोंयांत गोंय राखपाचे कायदे गोंयकारांक उरले काय? आयज गोंय काबार जायत वयता आनी मेन म्हणटा ते आमचे पंचायती. इतले लूटमार करप्शन दिसान दीस वाडत आसा. हे हांव एक 5 मेंबर जायन कॉन्फिडेंटली विथ प्रूफ सांगता. जे रायट्स एका 5 मेंबराक मेळपाक जाय ते मेळना जाल्यार एक सादारण मनशागे कितें. ज्यो सवलती आमकां गोंयकारांक मेळपाक जाय त्यो मेळनाय, भायली लोकां मेळटाय. सो गोंयकारान अशेंच रावपाक चिंतलां वो उरलां ते आमचें गोंय सांबाळपाक चिंतलां. जें गोंय आमच्या क्रांतिकाऱ्यांनी जे आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेलें आपलें रगत व्हारोवन ते आमी सांबाळपाक वावुरतले जाल्यार गोंयकारान सगळ्यांनी एकठांय जावन हे आमचें गोंय सांबाळपाक वावुरपाक जाय. देव बरें करूं.